पण जर फातर आसलो राम म्हणून बरयलें. तो फातर म्हणटा आपणाक उदकान पडलो. तो उदकान पडलो फातर पळय तो उसळोंक लागलो. तो फातर आपणें तुजें नांव बरयलें तो उसळोंक लागलो. तेजे वयसून म्हणटा आपणें सगळ्यांक सांगलें की फक्त आमी रामाचें नांव बरोवपाक जाय. ते रामाच्या नांवानूच इतली शक्ती आसा. तो बुडटा पळय त्या फातराक पासून वयर दवरता. तेजे वयसून म्हणटा आमी स्टार्ट केलें म्हणटा. आनी तुवें म्हणटा फातर उडयला पळय तेजेर तुवें स्वताचें नांव बरोवंक ना म्हणून तो बुडलो म्हणटा. तुवें म्हणटा तुज्या नांवाची म्हणटा इतलें ग्रेटनेस इतलें महानता आसा म्हणटा ते नांवान म्हणटा बुडटा पळय ते पासून तूं खेळटा. आतां हेजें हिडन मिनींग कितें आसा? ही एक स्टोरी जाली दाखयली. हिजो हिडन कितें आसा? भगवंताचें नांव घेवन जर आमी रावंक सोदले, नांवांक घट धरून रावंक सोदले जाल्यार आमी बुडना. तो फातर जो नॉर्मली बुडटा पूण तेजेर नांव आसा रामाचें तो बुडना. जरी तर आमी भगवंताच्या नांवाक घट धरून रावप